शंभू येवकार तुका तुम्ही एक कन्नड समाजाचे लिडर तशेंच आरपोरा भागान एक मोठे प्रकरण घडले हेज्या मदीं 25 जाणांचो जीव गेलो हेजेर तुजें मत कितें आसा? पण ते घडलें पळय अत्यंत चुकीचें आसा. कित्याक म्हणपा येदे व्हडले क्लब चलयता, येदे व्हडले पार्टी, येदे व्हडले हेंचे आसतात, मॅनेजर आसता, सगळे आसता आनी व्हडले व्हडले तांकां सपोर्ट आसता. तरी कितें पार्टी बर्थडे जेन्ना करता ते भितून क्लबान डॅन्स क्लब सगळे नाचता गिसता सगळे कितें आहा भायले लोक हांगा येता म्हणून ते क्लब चलता ना म्हणना. लेकीन तांकां सेफ्टी दिवंक जाय. भायल्या कोण येता सेफ्टीच ना जाल्यार आमचो गोंयचे सुदार कसो जातलें? आमचो गोंयचें नांव पिड्यार जातलें मरे आतां इतलें घडलें पळय 6 तारखेर रातचे 12 आतां म्हणटा 25 लोक मेले म्हणून सांगता, गायल आसा म्हणून सांगतात आनी कोण मेले आनी परफेक्टली आनी खबर ना कितले मेले आनी कितें जालें म्हणून. झारखंडचे आसले, नेपाळचे आसले आनी कर्नाटकचे खूब तरेचे लोक भितून काम करतात. सगळें काम करपी कोण? मायग्रंटूच. ते बरें ते पॉश कोण काम करिना. आतां तेंचें जिवन कशी? आतां ते मेले. आतां मोदी सरान सांगलें तेन्ना कितें 2 लाख दिला. 2 लाखान पावतले तांकां? आतां तेंच्या बायल भुरग्यांक कोणा कडेन वचपाचें आतां सांग पळोवया. ते काम गेलां तो मेलो तो मेलेच. फुडें एका आमचो गोंयचें सरकार ताका जबाबदार आसतलें. कसलीय काम करता जाल्यार 5 कडेन परमिशन ना म्हणटा आनी FDIचें परमिशन ना आनी SXCचें परमिशन ना. परमिशन आसता येदे व्हडली क्लब चलयतात म्हणलें कोणाचें व्हडल्यांचें काय सपोर्ट आसा. असल्या गोंयांत जावंक शकना. आमचो गोंयचे मुख्यमंत्री CMाक रिक्वेस्ट करता बेगीनचे बेगीन निर्णय घेवपाक जाय. आतां पळय वेगी आदित्यनाथ कसो घेता ऑन द स्पॉट डिसिजन. तसले आमकां गोंयांत मुख्यमंत्री जाय. ती जर सस्पेंड केलो पळय आनीक खूब आसा. इतलें शक्य ना. येदे व्हडली क्लब चलयता म्हणलें आनीक खूब आसा. ताका सोदून काडपाक जाय. तांकां सगळें सस्पेंड करपाक जाय. ओके सर, आतां ZP इलेक्शन सारकें लागीं पावलेलें आसा. हय तर तुमचें मत कितें आसा? सर एकदां हांव दिल्लो तुमकां भेट बी आतां परत आमचे निर्णय घेतलेले आसा. ऑलरेडी ZP सांगवाळ पंचायतीन आमचो एक मनीस रावल्ले आसा राजेश शेट्टी म्हणून. ताका आमी सपोर्ट करतले आनी तरी आतां आमी 18 तारखेर मिटींग घेवपाक आसा. आमचो सगळे समाज कन्नड जावं मारवाडी जावं सगळे गुजराती जावं आमचो मुस्लीम सगळे मेळून 18 तारीख मिटींग आसा. कसो फुडें कोणाक हाडपाक जाय म्हणून, कोणाक सपोर्ट करचें म्हणून. आतां निर्णय आमचो व्हडले घेवपाक आसा. कित्याक आमचे लोक खूब आहा न्हू. आतां 18 तारीख डिक्लेअर करपाक आसा आमचो मिटींग सांगला, खूब जाणां सांगला 18 तारीख मिटींग घेवया आमी कोणाक मतां घालपाचें म्हणून. आमच्या कामां कोण करतात तांकां आमी मतां घालया. आमी भेदभाव केन्ना करचे ना कोणाचे बी.